टेक क्राउड टेक क्राउड। दीस कसो जालो? दीस कसो जालो? हाऊज द जोश? कितें ती सगळीं आसा तुमी? हाऊज द जोश? हाऊज द जोश? आयच्या या आमच्या विमेन स्पोर्ट्स फेस्ट 2026 ते फायनल आमचो आज कार्यक्रम जो आसा ताका व्यासपीठार उपस्थित आमचे पेंदी फ्रांकचे ZP मेंबर बाब संदीप साळगांवकर, सुकूरचे ZP मेंबर बाब अमित अस्नोडकर, खास सिओलीच्यान आयिल्ले आमचे ZP मेंबर बाब महेश गोवेकर, पेंदी फ्रांकचो सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, भारतीय जनता पार्टी मंडळाचो अध्यक्ष बाब विनीत परब, तसेच व्यासपीठार उपस्थित सगळे गुपेश, तसेच बाकीचे सगळे पंच मेंबर, तसेच आयची आमचे सत्कार मूर्ती, हांगा जमिल्ली व्हड संख्येन आयिल्ली सगळी महिला शक्ती, आमचे पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, सगळ्यांनी विचार मांडले आनी दीस बरो जालो. थोड्या दादल्यांनी फोन मारलो आमकां उपाशी रावचें पडलें म्हणून. आत्तां हांगा आसतना आमकां एक फॅमिली मेळ्ळी आनी एक बायल मनीस शी वॉन अ प्रायज आनी ती खूब हॅप्पी आशिल्ली आनी तेन्नाच कुशीक घोव आशिल्लो. घोवान म्हणलें आज आयतार आशिल्लो आनी आमकां उपाशी रावचें पडलें म्हणून. बायलेन ताका तेन्नाच सांगलें 1 मे सुटी आशिल्ली, लेबर डे तुमी आमकां कामाक लायिल्लो, आज 3 मे आमी तुमकां कामाक लायलो म्हणून. आज खरेंच मना काळजांतल्यान खूब आनंद जाता, कित्याक जी सगळी 18 वर्सांच्यान 80 वर्सां 82 वर्सां पर्यंत जी महिला आज ग्रावंडार आयली ती सकाळ पासून सांजवेळ पर्यंत तोच जोश, तोच होश आनी तीच तुजी स्मायल, तेच हास्य घेवन तुमी आज दीसभर काडलो. हांव मुद्दम सगळ्या महिलां कडेन भोंवत रावलो पळोवपाक, कित्याक नॉर्मली एक पंडालान जेन्ना आमी केल्ले तातूंत तुमकां आतां सांगता सिविलान 2 पुलीस कॉन्स्टेबल दवरिल्ली म्हणून. कित्याक दवरिल्ली? समज गांवान कितें जाल्लें हांगा भायर सरपाक नाका म्हणून. पूण टिशर्टां जरी हाणें म्हणलें वेगळी आशिल्ली, ती फक्त आमची वळखपत्र कशें आशिल्लें. तुमी सगळ्यांनी आज बऱ्या प्रमाणान सगळे हातूंत पार्टिसिपेट केली. जिखली हल्ली ते विचार केले ना, पूण सगळ्यांनी बऱ्या प्रमाणान जो आज सकाळी इतलो वत आशिल्लें, इतले कडक वत आशिल्लें, पूण तुमी पार्टिसिपेट जाली म्हूण तुमकां मना काळजांतल्यान नमस्कार करता. महिला शक्ती म्हणजे कितें तें उदाहरण तुमी आज दाखोवन दिलें. हे विचार जेन्ना आमकां आयले, जेन्ना टिमी बरोबर बसलो विनीत, आमचे सगळे ZP सरपंच पंच मेंबर बसले, सगळे उत्साहीत आशिल्ले की कितें तरी करया म्हणून वेगळें. आमचे वार्षिक गोकुळदास लागलो की आमचे महिला मेळावे जाताच, ह्या फाटी महिला ग्रावंडार हाडया आनी 150 वर्सां वंदे मातरम त्या सेलिब्रेशनान विकसीत भारत घडयता आसतना प्रधानमंत्रीच्या विचारान महिला शक्ती ही एक खामो कोणो जो तांणी घेवन फुडें सरल्या आनी तो कण्याक आमी घटसाण दिवपाक 2008च्यान सुरवात केल्ली. तातूंत आमी वेगळे वेगळे सगळी उपक्रम केले, जातूंतल्यान आमी आमचे महिलांक घटसाण दितले म्हणून. कसलेय विशय आसले आमी सदांच फाटीं राविल्ले आसा तांकां फुडें काडपाक आनी तांचो फुडार बरो करपाक. कित्याक आमचे सगळ्यांचे एकूच मानप आसा की महिला म्हणटा ती घरचो कणो आनी त्या कण्याक घटसाण दिली जाल्यार घराक घटसाण येता, घराक घटसाण दिली जाल्यार त्या पूर्ण फॅमिली बरोबर त्या गांवाक घटसाण येता, त्या गांवाक घटसाण जाली त्या मतदारसंघाक घटसाण येता आनी त्या मतदारसंघाक घटसाण आयली जाल्यार त्या राज्याक येता आनी राज्याक जाली जाल्यारूच तो देशाक विकसीत करपाक आमकां जातलें म्हणून. आज आमी सगळीं जाण हांगा आसात आनी सगळ्यांनी आपले एक उत्साहान जेन्ना फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज, थर्ड प्रायज येताले तो एक स्मायल ऑफ आनी एक अचिवमेंट आपलो जालो. प्रायज मेळ्ळो, मेडल मेळ्ळें, बरें आसा, पूण एक सेन्स ऑफ प्रायड एंड अचिवमेंट. ते चली ताजी येवन ताजो फोटो काडटालो, भुरगें आसतना जेन्ना आवय फोटो काडटाली, सगळ्यांचे फोटो हांवें कलशाक तरी सांगला ह्या फाटी तरी पापया लोकां कडेन पावय. फोटो काडटात हे सगळे मेले, फोटो धाडीत ना, फोन येता म्हाका
फोटो खंय मेळटलो काय म्हणून हांवें ह्या फाटी सांगला फेसबुकार सोडात परवरी रायझींग पेजीर सगळे फोटो येवनी ते सगळ्यांक आपल्याक जाय ते सेव्ह करूनी करता मरे कलश काय गेलो रे आसा मरे आं पूण एक टीम वर्क ह्या फाटी पळोवंक मेळ्ळें व्हॉलंटियर्स पंच मेंबरांची धडपड आमचे कॉर्डिनेटर्सांची धडपड सगळे सकाळच्यान आमचे पी टिचर्स आपले काम करताले एक वेगळें वातावरण तयार जालें आनी परवरी वाठारांत म्हाका दिसता पयल्या फाटी एक वाटेन गोकुळडा सुजवाला सगळ्या महिला शक्तीकरण संपर्कान आशिल्ली एक वाटेन आमचे पंच मेंबर सगळे फॉर्मां भरपाक भोंवताले एक वाटेन आमच्या ऑफिसांत सगळो स्टाफ फोन मार टी शर्टां बाकीचे सगळे 10 दिसान असो पराक्रमच म्हणटलो हांव तयार करपाक सादी जबाबदारी नाशिल्ली पूण ह्या व्यासपिठा वयली टीम आनी बाकीचे हांगा सगळे बसले ते जे फुडें आशिल्ले आनी फुडें नाशिल्ले जे दिश्टी पडले आनी दिश्टी पडले ना सगळ्यांक हांव सगळ्या तुमच्या वतीन म्हाका दिसता तुमी ताळयो तांकां मारपा जाय कित्याक तांच्या शिवाय हें घडचेंच नाशिल्लें पूण एक परवरी आमी एक नवे विचार जेन्ना तयार करतात मनाक बरें दिसता की ह्या नव्या विचारधारान आमकां एक मोटिवेशन मेळटा आमची आज जी सत्कार मुर्ती जी सत्कार जातली ती महिला शक्ती प्रमाणे एक इन्स्पिरेशन तुमकां आमकां आनी फुडल्या जनरेशनाक 70 इयर आनी 75 इयर ओल्ड लेडी आमची महिला येना बाय नॅशनलाक वचून थंय जिखता गोल्ड मेडल आनी थंयच्यान आमकां फक्त गोंयचे न्ही तर प्रावड परवरकार म्हणटा आसतना खंयच आमी कमी पडनात ती आज व्यासपिठार आसात तशी बाकीची महिला जांची आज सत्कार जातलो तांचे खास करून तांणी खंय खंय आपले बरे अचिवमेंट्स केल्या ती महिलांची आज सत्कार करता आसतना तुमच्या कडेन उलो मारता की आयचे अशे दीस जे येतात ते तुमचे दीस तुमी एन्जॉय करपाचे आज म्हजी आवय जेन्ना चलताली 50 मिटर काय 100 मिटर ती सुसेगाद आपली बडी घेवन सारकी चल्ली 8 दीस पयलीं म्हाका लागलें तें सगळें आसा तातूंत आपूण येवंक शकता मम्मा म्हणलें तूं साल्वादोर न्ही म्हूण निळें टी शर्ट घाल वच आयली पार्टिसिपेट जाली तिका हांवें एकूच मुडान पळयलो जातकर म्हाका तिची शक्ती नाशिल्ली पूण तिका विचार आशिल्ले आपूण लेमन एंड स्पून करूं काय आनी कितें करूं काय पूण तितली शक्ती नाशिल्ल्यान बसली ती आनी दनपारां म्हणलें आपल्याक मातशें जायना आतां आपूण वता म्हणून सांगपाचो म्हणल्यार जी महिला जाणटी जावं स्पेशली 70 हांव खूब जाण मेळ्ळी तांणी म्हाका सांगलें स्कुलान आमी केल्लें मागीर आमी केन्ना करूंक पावलें ना ती आठवण आज जाता 50 वयल्यान महिला मेळ्ळी तिणें म्हाका तसलेच विचार सांगले आनी खास करून जे संदीपान म्हणलें महिला जी आसा ती घरांतली सुरवात आमची दादलो मनीस आनी बायल मनीस सुरवात बराकीच जाता सगळीं जाण करियर पॅशन आज तरी भुरग्यांक बरें करियर पॅशन व्हरपाक मेळटा थोडीं वर्सां पयलीं अशें जातालें की लग्न जालें की फॅमिली जाली की चूल जालें की घर आनी हें वातावरण भुरग्यांक वाडयता म्हणून आपूण 50, 60, 70 केन्ना जाली कळीत ना आनी तातूंतल्यान स्कुलान ज्यो केल्ल्यो गोश्टी कॉलेजीन ज्यो केल्ली गोश्टी फक्त विचारधारान उरल्यो त्यो तेन्ना डिजिटल मोबायलूय ना दाखोवपाक भुरग्यांक आपुणूय खेळटालो गो काय म्हणून म्हजी आवय सांगताली म्हाका रनिंग रेसीन आपूण फर्स्ट येताली म्हणून आतां आयकता हांव फोटो केन्ना पळयले ना आयची भुरगीं आयची जी कितें डिजिटल काडटा ती आमची जाण फुडली पिढी जी आसा ती डिजिटल माध्यमाच्या हातूंतल्यान सगळें पळोवंक पावतलें समिक्षा खंय तरी धांवतालें वाटेर पडले सोमते रिकॉर्ड पडटा तो रिकॉर्ड पूण ही मेमरी उरली की आपणे ट्राय केली आपणे केलें मातशें खंय तरी आपूण पडले पूण तरी उबे रावले आनी परत आपूण धांवले हें आज चलयेचें उदाहरण जें आसा ती आमकां इन्स्पिरेशन मेळटात की आमची आज परवरीची महिला खंयच फाटल्यान ना खंयच फाटीं रावची ना फुडें आमी वतलीं आनी तुमी जेन्ना जेन्ना फुडें वतलीं आनी फाटल्यान पयलें आमी सगळे तुमकां फाटल्यान दिश्टी पडटले सारके खांबे कशे तुमकां फुडार दिवपाक तुमचो फुडार पळोवपाक राजकारण येतलें राजकारण वतलें राजकारण जातलें जातीचेर जातलें समाजाचेर जातलें सगळें जातलें आमी एकूच विचार करपा जाय जेन्ना कोवीड जाल्लो ते रक्तान खंयच बरोवन आशिल्ले कोण कॅथलीक कोण मुस्लीम कोण हिंदू एकामेकाक जीव वाचोवपाक पावले आनी तेच धरून आमी कसलेय प्रसंग येवं
आमी परवरीची नाल्यार गोंयची हार्मनी हालोवचे ना आनी हालोवंक दिवचे ना हे आमी प्रतिज्ञा करपाक जाय, कित्याक तातूंतल्यान आमची एकसाठ आनी एकजाट उरतली. दोनदा अपक्ष आनी आतां भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचे विचार व्हरता आसतना सुद्दां रोहन खंवटेच्या नांवार जे कितें आमी आज पर्यंत तुमकां प्रॉमीस केला आनी फुडें वता आसतना करतले. जेन्ना फाल्यां आल्दोना मतदारसंघ जावं बाकीचे विचारधाराचे जावं सविचारी लोक आमचे बरोबर टीम म्हणून आसतली, त्या टिमीक दिता आसतना पूर्ण एक फामील म्हणून आमी फुडें वतले, तेन्नाच गोंया खातीर बरे दृश्टी मेळटली. आनी त्या दृश्टी फुडें व्हरता आसतना तुमचो जाणट्यांचो आशिर्वाद, भुरग्यांचो सगळ्यांचो तेंको, महिलेंचो तेंको आसतलो अशी हांव खात्री बाळगितां. आज खूब जाणांक मेडल्स मेळ्ळे, तांकां सगळ्यांक अभिनंदन. सगळीं जाण जी पार्टिसिपेट जाली तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा. जिखली हल्ली हे घेवन घरा वचनाकात, सगळ्यांक पार्टिसिपेटीव गिफ्ट आनी मोमेंटो मेळटलोच. हो एक मेमरी आमच्या टिमीकूय खूब शिकवण मेळ्ळी ह्या पयल्या हातूंतल्यान. आनी नेक्स्ट इयर जेन्ना आमी करतले तेन्ना तुमचे जे सजेशन्स आयल्या, बाकीचे कितें आयिल्ले आसा तातूंतल्यान ते विचार फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हज्या चलयेक मेळ्ळो सेकंड प्रायज. कित्यान तें लेमन एंड स्पून दिसता. हें हळू फाटल्यानच्यान म्हाका वता, हो प्रायज म्हाका व्हरपाक मेळटा काय हांवें हांगा दवरपाचो. म्हणलें प्रायज तुका मेळ्ळा, म्हाका कितें विचारता. तुका व्हरपा जाय जाल्यार व्हर, ना दवरता जाल्यार दवर, पूण यू हॅव वन अ प्रायज फॉर वीच यू हॅव पूट एफर्ट्स. सो इट इज अप टू यू टू टेक दॅट प्रायज ऑर नो. म्हणून ती जी इनोसन्स ह्या भुरग्यांची आसता तें एक डायरेक्शन दिवपूय म्हाका दिसता आमची आयची काळाची गरज. हांव चड आनी कांय उलोवचो ना. येता त्या दिसांनी युवकांकूय 22-23 सगळे आमच्या टिमीन डिसायड केला की 22-23 काय 21-22-23 मे ह्याच ग्रावंडार आमदार चषक जातले. आनी हांगा हो हेतू सांगता एकूच, आमी एक नाल्यार दोन महिलांची एक्झिबिशन मॅच करूंक सोदतात. आतां कोण कोण महिला पार्टिसिपेट घेतली थंय आमी वॉर्ड पळोवचे ना, पंचायत पळयतले. टी शर्टां वेगळी मेळटली हीच घालपाची गरज ना. पूण कोणाक पार्टिसिपेट करपाची उमेद आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान संपर्क करचे, नाल्यार आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब विनिता कडेन संपर्कान येवचे, जातूंतल्यान ते विचार आमी एक्झिबिशन मॅच तर्फे भुरगीं जावं जाणटी जावं मिक्स्ड एज ग्रुप जावं एक टीम जावं दोन टीम जावं वाड्या वयली जावं पंचायतीची जावं, पूण पंचायत रिस्ट्रिक्टीव ती टीम तयार करात. ह्याच जोशान क्रिकेट खेळटा आसतना, विराट कोहली खेळटा आसतना आमी पळयता, पण आमी विराट कोहली भशेन खेळूंक शकता, आमची महिला शिकरी करूंक शकता हे म्हाका तरी पूर्ण खात्री आसा. तुमकां आसा? टिमी घालतली, खेळटली एक्झिबिशन मॅच करूं काय टुर्नामेंट करूं तुमचो बी? टुर्नामेंट चल, तुमचोय टुर्नामेंट करुया. हांव आमच्या टिमीक सांगता तेन्ना तुमचो इनकॉर्पोरेट करचो. तो एक फेस्टिवल सोंपता तो तुमकां पार्टिसिपेट जाता आसतना 2 दीस रेस्ट मात घेयात, नाल्यार फाल्यां सकाळीं फुडें कोण तरी बॉल आनी कोण तरी बॅट खेळून खेळटा आसतली. मातशी रेस्ट घ्या, टायम आसा. आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, आमच्या सगळे व्यासपीठाक शुभेच्छा दिता. आनी आत्तां आमच्या टिमीन सांगलें की सगळें सोंपतकर थोडी म्युजीक चालू जातली म्हणून. कोणाक उमेद आसा जाल्यार तांणी अवश्य ती म्युजीक एन्जॉय करून डान्स बीन्स कितें जाल्यार करचें. तांकां एन्जॉयमेंट जाय तांणी फुडें व्हरचें. पूण एक मेमोरेबल इवनींग घेवन तुमी सगळ्यांनी घरा कडेन वचून आज रातचें जेवण घोवाक मेळटलें फॅमिलीक मेळटलें म्हाका खबर ना. फाल्यां ब्रेकफास्ट तुमी दितले हें एश्युरन्स दियात. आज सांजवेळ पर्यंत वरा वता पर्यंत हो दीस तुमचो 3 मे तुमकां अर्पीत जाल्लो आसा. हो 3 मे फुडल्या वर्साक आतांच सांगला म्हाका. आनी फेब्रुवारीन करया काय मार्चान करया म्हणल्यार कितें जालें रे, मेन नाल्यार गरमी चड आसा पयलीं करया म्हणल्यार दीस तुमी थाराया मागीर डिसायड करया. पूण ह्या वर्साक हो आयचो दीस तुमकां अर्पण जाल्लो दीस. आमी सगळे व्यासपीठार वयले आशिल्ले सगळे मानतात की तुमी ह्या बऱ्या प्रमाणान एन्जॉय केला आसतलो. केला जाल्यार सगळे हात वयर काडात आनी सांगात केला. एक हातान कांय जायना, दोन हात काला कळटले फूल एन्जॉयड म्हणून. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद.